IIT ही जगाची मान्यता असलेली एक भारत देशाची संस्था. अशा प्रकारचे ताजे जवळजवळ आतापर्यंत 23 चॅप्टर्स झाले, म्हणजे ॲडिशन्स झाले असतात. वेगवेगळ्या राज्यात ती म्हणजे कानपूर असुये किंवा मुंबई असुये किंवा दिल्ली असुये किंवा खरगपूर असुये, ह्या ठिकाणी IIT पहिली चालली असतात आणि सामके प्रस्थापित हे म्हणटा संस्था इन द फील्ड ऑफ एज्युकेशन आणि रिसर्च. तर अशा प्रकारचे आमच्या गोंयांत IIT जाल्ले आसा, जिका आमी म्हणजे सरकारान तात्पुरती सोय केल्ली फार्मागुडी हातूंत परिसरांत. आता फार्मागुडी परिसरांत ऑलरेडी थंय 2 संस्था आसात. एक आसा एक आसा ITI, एक आसा ITI आसा, ज्याचे खातीर म्हज्या हिसपान सादारणशे 1000, 1500, 2000 भुरगे आसतले, येता आसतले. आणि नंतर मागीर गोवा इंजिनियरींग कॉलेज, ज्याची वार्षिक इनटेक आसा पळय न्ही, ती आज 600 भुरगे सुमार आसा. तर 4 वर्सांचे ते जवळजवळ 2500 भुरगे येतात कॅम्पसांत. आणि थंय तरी आसतना आमी म्हटलें आमच्या गोंयांत आमकां IIT मेळिल्ली आसा आनी म्हणून सरकारान तेन्ना वेवस्था केली ती फार्मागुडी सुरू करची अशें म्हणून. आनी सुरू केल्ली आसा फाटल्या आतां 4-5 वर्सां मायज म्हटल्यार आतां. तर तिका सारकी पूर्ण हातूंत चलतली जर जायत बरें जाल्यार तांकां सादारणशी 10 लाख स्क्वेअर मीटर जमनीची गरज आसा. आमचे कडेन कोडार जो गांव आसा, रेव्हेन्यू विलेज आसा पळय न्ही, थंय एक सर्व नंबराची 19 लाख जमीन आसा. आणि आमकां दिसलें की ताजे वयले जे तळपी एरिया आसा, म्हणजे प्लॅटोज आसा, थंय जवळ जवळ 9-10 लाख एरिया सारके फ्लॅट आसा. ताजेर अशी वसणूक बी कांय ना. ऑन द कॉन्ट्ररी थंय चडशे फॉरेस्ट झोन आसा. तर ती एरिया तांकां दिवची आणि थंय तांगेलें हॉस्टेल वगैरे सगळें ओपन स्पेस बी सोडून, कारण 10 लाखाचे 10 लाखय बांदकाम जायना, ताजे परत 30% किंवा 20% ओपन स्पेस वगैरे सोडचो पडटा. तर हे सगळें थोडेशें प्लॅनिंग करून म्हटलें आमी की आमी थंय जावचें अशें म्हणून. पूण नंतर जेन्ना हें जालें तेन्ना ऑफकोर्स काही लोकां कडेन आमी उलयल्ले, पूण काही विघ्न संतोशी लोक जे आशिल्ले पळय न्ही आनी आपतले भुरगे लोक आशिल्ले जांकां वेस्टेड इंट्रस्ट त्या जमनीत, तर तांणी थोडेशें वातावरण अशें केलें की जे सादारणशे 15-20 सुमार ST लोक आसात, थंय फॅमिली आसात, जांकां जमीन दिल्ली आसा, सनद दिल्या, म्हणजे त्या लोकांची जमीन आमी पळयली जाल्यार ती जवळ 4 ते 5 लाख जाता, जी तांकां दिल्ली आसा. ताजी सनद सुद्दां मामलेदारान दिल्ली आसा. फक्त ती जमीन डिमार्केट करपाचें उरिल्ली आसा. ती तांणी स्वता करून घेवपाक जाय, आपल्या सर्वेर घेवपाचो, सर्वे मार्कींग करपाचें. तर थंय अशा प्रकारची एक अशें मोटिवेशनल हें जाल्ले कारणान, गैरसमजूत घालपाचें जाल्ले कारणान त्या प्रोजेक्टाक थंय विरोध जाल्लो आसा. आमचे भितर उरलेले गांवांतले लोक. आनीक नंतर मागीर उदाहरणार्थ म्हणजे गांवचो सरपंच आसा मधू खांडेपारकर, अक्षय गांवकर हो आमचो मंडळाचो अध्यक्ष आसा, कोमुंदाचो अध्यक्ष बाब श्री प्रशांत गांवकर आसा. आमचे भितर उरलेले आनी CM कडेन 1-2 मिटींग केल्यो. आनी काल न्ही पयर CM कडेन जेन्ना म्हटलें की अशें आसा, कशें करुया, तें म्हणपाक लोकांचो विरोध नाका, आमकां लोकांक त्रास करून संस्था नाका, कळ्ळें ना. आमी पळयतात की बरें वेवस्थीत पद्दतीन ही संस्था चलची आनी एक नामांकीत अशें इन्स्टिट्यूशन गोंया भितर जावचें अशें म्हणून, जातूंत भितर रिसर्च संशोधन खूब मोठ्या प्रमाणांत जातलें अशें म्हणून. तर आयज म्हाका सांगपा हें दिसता की तो प्रोजेक्ट थंय बंद जाल्लो आसा. त्याच ठिकाणी IIT चलतली. ताका एखादी जमलें जाल्यार पळोवया मागीर मुखारलो परिसर, बाजूचो परिसर जो आसा पळय न्ही, थंय हॉस्टेल घेवपा संबंदी किंवा लॅब्स घेवपा संबंदी किंवा रिसर्च सेंटर घेवपा संबंदी जाता की ना म्हणटा तें. ओके, थँक्यू.